काशेता सोमिया धनिया तुझ्या मंदिरात येवपाक येता सोमिया धनिया तुझ्या मंदिरात येवपाक येता सोमिया धनिया तुझ्या मंदिरात येवपाक येता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही आपणायलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. ये गोंयचे पद तुम्ही जायते बटे आयकला. हांव सायबा पोलतोडी वेता दामोल्या लग्नाक वेता म्हाका सायबा वाट दाखय म्हाका सायबा वाट कळना. आयकलां गी आयकलां पोलतोडी वचोंक कोणा कोणाच्या खाजाराक वचोंक वाट कळना जाल्यार आमी वाट विसारन येता. आमकां गरज पडटना कळनातल्या जाग्याक वचूंक आमी 10 जाणांचे पाय धरूंक तयार आसा. थंय गेल्यार खंडीत मेळटा. खंडीत जाता म्हळ्यार वमतें पडोन हात पाय धडपडोन जाल्यार आमी उरुळू सेवा करतात पळय तशें करनी आमी वता. पण ताजे सरशी येवची वाट मात्र आमकां कळना. ताजे सरशी वाट येवची वाट आमकां कश्टांची. देखून आज भावा भयणीन जेजू सांगता अशीर दारवोट्यांतल्यान मुखार सरा. रुंद रुंद राज रस्ते सोदिनाकात. आज आमकां सगळ्यांक राज रस्ते जायचे हायवे जायचे. ते हायवे न्ही वेगीन कशें पवित्र ते जायचे आमकां. हायवेर गेल्यार कोडयालतोन बॉम्बे वचून कितली वरां 18 वरां. रेल्वेर गेल्यार कोडयालतोन बॉम्बे वचून कितली वरां 16 वरां. एअरवेर गेल्यार हांगा मंगळूर तावन बॉम्बे वचून कितली वरां 2 वरां. देखून हांव सगळ्यांक एअरवे जायचे रेल्वे जायचे हायवे जायचे या सी वे जायचे द वे हांव वाट म्हणलो नाका न्ही. देखून दैवीक उलोरेतीर मंदिर हांवें स्थापन करतना कित्याक थंयसर हांवें स्थापन केल्ल्यान तुमी जाणात की हो गूट सगळ्या संवसारांत कोणाकच कळीत ना. तो गूट आज तुमकां हांव सांगता उक्त्यान. कित्याक म्हळ्यार देवान म्हाका दाखयल्लें. कित्याक मुल्की जिविताची मुल्की तुमकां दिवचे खातीर मुल्की मात्र न्ही मुल्की म्हणल्यार जाग्याक हायवे लागीं आसा रेल्वे लागीं आसा सी वे लागीं आसा आनी एअरवे लागीं आसा. हायवे तावन 1 किलोमीटर रेल्वे तावन 2 किलोमीटर आनी सी वे तावन 3 किलोमीटर आनी एअरपोर्टा तावन 20 किलोमीटर. पूण हे कितले लागीं आसले रे चाराय कुशीच्यानी येसय हांवूच वाट म्हणल्यार द वे म्हणल्यार सरशी म्हणजे जेजू सरशी. देखून तुजी वाट जावं दी ती हायवे जावं दी ती रेल्वे जावं दी ती एअरवे जावं दी ती सी वे जर तुका जेजू सरशी द वे म्हणल्यार जेजू सरशी हाडी ना तुवें आज राज रस्त्यांनी चलोवन या रेल्वेचेर प्रयाण करन या विमानाचेर प्रयाण करन आनी खंयच्याचेर प्रयाण करून कांय प्रयोजन ना भाव भयणीन. लाखां गांठल्यान करसून आमी संवसार भोंवता. थोडे चिल्लार पयशे करसून आमकां जिवीत दिवच्या जेजू सरशी येवंक आमकां जायत्यांक आळसाय ह्या पुरासान हे आमकां भोगता नाका. देखून आज जेजू थंय आसची ती दादोसकाय जोडचे खातीर
आमी कश्ट काडूंक आसात पूण त्या कश्टांचो फळ तुमकां खंडीत फावस जातलो देखून असो भरोसो जेजू आज आमकां दिता ताच्या उतरां मुखांतर तसो भरोसो दवरून देवाचें उतर आयकूंक आमकां आमी तयार करया आनी देवाच्या उतरां वरवीं आनी की जेजूक लागीं सरूंक कितें त्यो अडखळी आसात कश्ट आसात ते सकड धैर्यान आमी स्विकार करया आनी जर तर येदोळ स्विकार करूंक आमी फाटीं सरल्या येदोळ जेजूची येवंक आमी गळाय केल्या तर ताच्या बक्षाने मागया हेरांकी येतल्यांक आमी आडयलां तर एकामेका लागच्या बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो आमेन सोनिया काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोम्या काकूत ताळयो भेटून संतोषान करूया महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बाबा काका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता काका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र काका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थुया सर्गीच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक तुजे सशींची वाट जावन तुज्या पुता जेजूक तुवें धाडलाय तर ताजो फाटलाव करूंक कश्ट आयल्यारी आनी दगधोनी बगूंक मेळ्ळ्यारी ताजो आमी खऱ्या काळजान खऱ्या मोगान फाटलाव करूंक तूं आमकां शिकय अशे दरवट्यांतल्यान भितर सरून तुजे थंय आमकां पावोवच्या त्या वाटेन चलोवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप ಅಧ್ಯಾಯ 66 ಓಳ್ 18 ತಾವನು 18 ತಾವನು 21 ओळीपर्यंत हांव तांची कृत्यां आनी तांची चिंतना जाणा आनी सर भासाच्या राष्ट्रांक एकठांय करूंक हांव येता ती येतेली आनी म्हजी महिमा देखतेली हांव तांकां एक खुणा दितलो
आनी तांचे मोदे जिवंत उरल्यान तांतल्यान थोड्यांक तर्शीत, फूट, लूद, मेशक, तुबल आनी जावान ह्या राष्ट्रांनी आनी म्हजे विशीं केदींच आयकूंक ना आनी म्हजे वैभव पळोवंक ना त्या दिपांनी धाडटलो. ती म्हजी महिमा राष्ट्रांक परगट करतली, जशें इस्रायल पर्जा नितळ आयदनांनी घालून अन्नबली सर्वेस्पराच्या मंदिरांत हाडटा म्हणटा सर्वेस्पर, तशें ती सगळ्या राष्ट्रांतली तुमच्या भावा भयणींक घोड्यांचेर, रथांचेर, फलक्यांचेर, कचरांचेर आनी खऱ्यांचेर बसोवन जेरुजलेमांत असलेल्या म्हज्या पवित्र दोंगरार हाडटली. तांचे मदले थोड्यांक हांव याजक आनी लेवीत जावच्याक विंचतलो. देवाचे उतार हे. देवाचे ओडकार. उतार तुझे सोमिया, दिवो मोजा मेटा. उतार तुझे धनिया, उसवाड मोजा वाटे. उतार तुझे हांव ऐकता, उतार तुझे हांव सत म्हणटा. उतार तुझे हांव ऐकता, उतार तुझे हांव सत म्हणटा. हेब्रेवच्या पुस्तकांतले वाचप आवास्वार 12 वळ 5 तावन 7 आनी 11 तावन 13. आपले पुता कशें देवान तुमचे लागीं उलयलेली उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे. म्हज्या पुता, सर्वेस्पर तुका तिदवितना ताका चीत दिवंक सुकानाका. तो तुका बेश्टयतना तुजें धैर्य सांडिनाका, कित्याक जांचो सर्वेस्पर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता आनी जांकां आपलो पूत म्हण लेखता ताका नीट वाटेक हाडटा. कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो म्हणयेत. देव तुमकां आपल्या भुरग्या बरीच लेखता. आपल्या बापायचे मार कांय नासतना सामावाटेक आयलेलो पूत कोण? शिक्षा दिल्ल्या वेळार ती दुखाक कारण जाता शिवाय संतोशाक कारण जायना. पूण उपरांत शिस्तेंत तरबेत जाल्ल्याक ती समाधानाचे आनी नितीचे फळापरीत जिवीत जोड दिता. ह्या पासत पुरो जावन गळटात ते तुमचे हात उबारून धरा आनी कामतात ते तुमचे पाय तीर सांबाळा. तुमी समकातात ती वाट नीट करा, अशें तुमचे मडकर पाय आड पडना जावं, बगार ते साफ गुण जावं. देवाचे उतर हे. देवाचे ओडकार. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. उतर तुझे सोमिया, देवो मुझा बेटा. प्रकाश पाकोन मुझा इसकोट्या जीवना. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सोवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभवर्तमान आवस्वर थेरा वळो 22-30 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 13 verses 22 to 30. अशीर दरवटो. जेजू शहरा आनी हळ्यांनी शिकयत जेरुसलेमाची वाट धरून गेलो. तवळ कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, सुमिया बादशाह जातली ती थोडींच मू? जेजू तांकां सांगी लागलो, अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा. कित्याक हांव तुमकां सांगता, जायतीं जाणां भितर सरूंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना. एक फावटी घरचो धनी उठोवन दाराक खीळ घाल्या उपरांत तुमी भायर रावून बोडोवंक सुरू करतल्यात आनी सोमिया आमकां दार उक्तें कर म्हणटल्यात. पूण तो तुमकां जाप दिवन सांगतलो, तुमी कोण आनी खंयची तें हांव नेना. तेदों तुमी म्हणटल्यात, आमी तुजेच मुखार खावन पियेवन आसल्या आनी आमच्या बिदीन तुवेंच शिकयलां. पूण तो तुमकां परत्यान सांगतलो, तुमी खंयची ती हांव नेना. खोटेपण आदारतल्यान चला तुमी समेस्त म्हजे सरशिली. अब्राहम, इसाक, जाकोब आनी हेर सर प्रवादी देवाच्या राजांत आसलेले आनी तुमकां भायर गेल्लीं पळयतच तुमी थंय रुदान करतल्यात आनी दान किर्लितल्यात. चारी कुशीचो लोक येतलो आनी देवाच्या राजांत जेवणाक बसतलो. आनी आतां जीं कोण निमाणी आसात तीं पयलीं जातलीं आनी जीं कोण पयलीं आसात तीं निमाणी जातलीं. देवाचें उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सबार पावटी जेजू म्हाका सकाळीं सकाळीं पांत्यार उठयता. पांत्यार म्हळ्यार 6 वरार 5 वरार न्ही, जायते पटी ताणें म्हाका 2 वरार 2:30 3 3:30 4 अशें उठयलां. आनी फाटल्या 2-3 दिसांनी म्हजी भलायकी तितली बरी नासली जाल्यार आनी जायती पुरासां नासली कालच्या परच्या आनी 3 दिसांच्या त्या पयना वरवीं, आज सकाळीं 7 वरार म्हाका जेजून उठयलें. सॉरी, सकाळीं 4 वरार म्हाका जेजून उठयलें. कित्याक म्हणल्यार हांव नेना. हेवशीन तेवशीन परत्यान न्हिदोंक पळयतना न्हीद येना. एक उतार म्हज्या ताणें मनांत घालें आनी तें उतार कितें म्हणल्यार हांवच ती वाट म्हणालो तो. हेपटी हांवें आंग काडलें. मात्र त्या घडये आज सकाळीं पांत्यार उदेलीं ही उतरां आनी उपरांत आराधनेच्या वेळार तुमकां ही सर सतां भोगणां मिस्तेर गोटू मागीर उगडापे जाताले कंतारा रुपार. आयच्या सकाळीं 4 वरार म्हजे थंय उब जाल्लीं ही जिविताची सतां, ह्या सताची सिंतिमेंतां तिका ऐका. म्हज्या काळजांत उमाळलेलीं ती उतरां, एकच वाट तूं सोमिया, एकच वाट तूं धनिया. म्हज्या जिविताची एकच तूं वाट, म्हज्या जैताची तूं एकच वाट, म्हाका दैत दिवची एकच तूं वाट, म्हाका बोल दिवची एकच तूं वाट, सर्गीच्या रासाक एकच तूं वाट, ससनाच्या जिविताक एकच तूं वाट, म्हाका सताक वन पावची एकच तूं वाट, म्हाका नितीची वाट दाखोवची एकच तूं वाट. म्हज्या कुरपेची एकच तूं वाट, म्हज्या मोगाची एकच तूं वाट, म्हज्या शेवटाची एकच तूं वाट, म्हज्या सोडवणेची एकच तूं वाट, म्हज्या शेगुणाची एकच तूं वाट, म्हज्या कुडीक घुण करची एकच तूं वाट.
म्हज्या उसवाडाची एकच तूं वाट, म्हज्या जानवाची एकच तूं वाट, म्हज्या भावार्थाची एकच तूं वाट, म्हज्या बरवशाची एकच तूं वाट, म्हज्या बोगसाण्याची एकच तूं वाट, म्हज्या भलायकेची एकच तूं वाट, म्हाका शांती दिवची एकच तूं वाट, म्हाका दया दाखोवची एकच तूं वाट, म्हाका आदार दिवची एकच तूं वाट. हांव सुनेना भाव भयण, कित्याक आज सकाळी पंत्यार 4 वरार असली आत्मीक सिंटिमेंटां उदेली म्हणून म्हाका कळ्ळें. आयच्या मिसाच्या बलिदानाची ही वाचपा हांवें जेन्ना वाचूंक सुरू केलें उपरांत तेन्ना हांवें मिसाच्या सुरवेक सांगल्या प्रमाणे हर एकले आमी वाट सोदता. 2020 पयले फावटी हांव दुबय पावल्या वेळार थंय 5 दिसांची रेतीर दिवन, शारजा 5 दिसांची रेतीर दिवन पयले फावटी हांव आमच्या ह्या भारत देशांतून भायर वेसो. देखून 15 दीस हांव रावलो. जायती आमची कुटुंबाची आसात म्हूण तांकां मेळोवंक, पण देवान म्हाका तांकां मेळोवंक दिवंक ना. बदलाक देवाच्या भुरग्यांची थान भागावंक बुक थांबोवंक म्हाका थंय दवरलो. तशें हर एक दीस म्हणल्यार बरी जायत्या विविध पंगडांक देवाचे उतार दिवंक म्हाका थंयसर येवजन देवान तयार केलें. आणि अशें देवाचे उतार दिताना एका शुक्रारा थंयसर कुमगार वांच्या एवकरिस्टीक मिनिस्टर्स म्हणटा 90 जाणांक 90 जाणांक, आनी ते 90 जण सगळ्या आमच्या ह्या संवसारांतल्या विविध देशांतले, पाकिस्तानाचे आशिल्ले, श्रीलंकाचे आशिल्ले, बांगलादेशाचे, फिलिपिन्स, अमेरिकन, मागीर ऑस्ट्रेलियन सकट आशिल्ले सर भासांचो लोक. आनी तांकां सकाळ जावन सांज म्हणसर देवाचे उतार दितना वस्सू हांवें संदेश तांकां दिलो, जेजूस एकलोच बापा सशिवेची वाट म्हणली. ते जाल्यार एकलो म्हाका सवाल करता, जेजूस जावन आसा बापा सशिवेची वाट म्हणटाना वॉट इज वाट? वॉट इज वाट? आतां कोणेय म्हाका सवाल घाले हांव तुमकां जाप दिना. जेजू हें सवाल तुका. जाप म्हज्या मुखान तूं दी, पूण हें सवाल म्हाका न्ही, हें सवाल तुका. जेजून म्हाका म्हज्या मतीन घालें आनी ताका सांग म्हळें. सांग म्हळें. कितें म्हळें? हांव ती वाट म्हूण सांग म्हणून. हांवें सांगलें, घट्ट सांगलें, जेजू जावन आसा वाट. म्हळ्यार कदाने म्हणलें उतरां, वॉट इज वाट? जायत्या जाणांक तेंचो सवाल दोसता. वॉट इज वाट म्हणटाना परतून जेजू कडेन विचारलें. आतां ताका समजूंक ना, हांवें समजयचें, तूं समजय. कितें सांगाचें? ज्या वाटेन जी जिणी जेजू जियेला, कोण ती वाट समकता, कोण ती जिणी जियेता तो बापा सशी पावता. न्ही धर्मांत आसो न्हू, न्ही संस्थांत आसो न्हू, न्ही खंयच्या भाशेंत आसो न्हू, न्ही खंयच्याय देशांत आसो न्हू. जेजू जावन आसा वाट म्हणल्यार अर्थ हो मोगाच्या भावान आनी भयणीन. जेजू धर्म नाही, जेजू संस्था नाही, जेजू एक देश नाही, जेजू एक राष्ट्र नाही. जेजू जावन आसा तुका आनी म्हाका, आमकां बापा सशिवेची वाट. जो सुवांजेला वचो 14 आनी वर्स 6, जॉन 14 and verse 6. जो सुवांजेल आवस 14 आनी वर्स 6. जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. ऐकालंगी जेजू कितें म्हणटा? हांवूच वाट, हांवूच सत, हांवूच जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. समजलेंगी? म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय, जी वाट हांव चल्लां ती वाट चल्ल्या शिवाय, जी जिणी हांव जियेलां तसली जिणी तुमी जियेल्ल्या शिवाय, जें कितें हांवें केलां तसलें तुमी केल्या शिवाय कोणाकच ह्या संवसार केदो व्हडलो आसूं दी, वडील ह्या वडील आसूं वडील, श्रेश्ठ वडील, कोणाकच बापा सशी वचोंक जायना. देखून भावां भयणीनो, आज हें सत मानून घेया आनी जेजू घट्ट धरा.
हांव फाटल्या दिसांनी 7:30 वरां आमच्या जिविताचें जर कार्य पळयल्या उपरांत परतून 8:30 हांव साक्ष्यो आयकोन आसलो. बिग जे मिडियाचेर तुमी जाणात हर एक दिसा सांजेर 8:30 ते 9 पर्यंत आनी सकाळीं 9:30 ते 10 वरां पर्यंत जायत्या लोकांच्यो साक्ष्यो आयकोंक मेळटात. आनी हर एकल्याची हांव साक्ष आयकतना साबार जाणांनी सांगलें आसा, आमचे कोंकणी रेतीर कोण आयकोन आसा तांणी सांगलें आसा, पूण जी कोण कन्नडा रेतीर कन्नडा आमच्या भावांचें देवाचें उतर आयकता, जायत्या जाणांनी तांच्या साक्षेन दिल्लें, बिग जेली ಯಾವ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ನಿಮ್ಗೆ ಇಷ್ಟ? ಒಂದೇ ಮಾರ್ಗ. बिग जेली ಯಾವ प्रोग्राम ನಿಮ್ಗೆ ಇಷ್ಟ म्हणून विचारलेल्या सवालाक जायत्या तावन आयली जाप पास्टर नवीन कुमार रावार ಒಂದೇ मार्ग. कितें समजलें ಒಂದೇ मार्ग म्हणटना? ಒಂದೇ मार्ग म्हणटना तुका म्हाका आमकां कितें समजता? एकच वाट. आज हांवें तुवें आमी उलयचे एकच विशय. जेजू जावन आसा तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक जैताची वाट, सताची वाट, मोगाची, उजवाडाची, कुरपेची, एकवटाची आनी सोडवणेची, भलायकेची. असा बार जाणां इतली वर्सां फाटल्या 23 वर्सां जावन हांव बोबमान सांगता. जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू मोजी जैताची वाट, जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू मोजी जैताची वाट. देवान देवसर सांगले मुझे तावन फोड. देवान देवसर सांगले मुझे तावन. जेजू जावन आसा जाल्यार आमकां वसाना भितर. इतलें बोबमान सांगल्यार आनी की ಒಕ್ಕು ದಿಲ್ಲ. ಒಕ್ಕಿತ್ತ ಬೀಲ ಬಾಲ ಮಾತ್ರ ಹೊರಗಿದೆ. जाल्यार आमी ती वाट सोदिना. काल रेत्रेक आयल्ली भयण आमची हिल्डा आनी तिचो पती भाव फेलिक्स इगर्जेक ती मिसाक गेल्ली, खारार गेल्ली. त्या भावाक 4 व्हडले आपाय देवान राखून आज ती दोगांय पती पतीन इतली देवाच्या मोगांत आसात, देवाचे उतार आयकूंक धांवन येतात. काल आयिल्ल्या वेळार भयणीन हिल्डान सगळ्यांक ती साक्ष दिवन सांगलें. आमी इगर्जेक गेल्ले, हांव मिस जाल्ल्या उपरांत कारा कडेन येताना कार कितलें स्टार्ट केल्यार स्टार्ट जायना. तिजो घोव खंय लागीं आसल्या त्या गॅरेजीक लागीं गेलो खंय आनी थंय येताना काल येता धनी मात्रा खंय. हांव ह्या गॅरेजीचो धनी कामागार येवंक नात, काम तांणी करचें हांवें न्ही म्हणालो. तशें आनी एक फर्लांग मुखार खंय मेळटा जाल्यार वचून खंय बायक रिपेर करची आसा थंय वचून गेल्यार ती उक्तेन जावना. थंय वचून रावलो खंय 1 वर. तेदो मातसो हिका भूक लागता म्हणून ही चावी काडून घरा गेली. सॉरी, चावी ना, घरा गेली, पूण चावी हाजे कडेन आसा. त्या चावे खातीर परतून सोलान पट्टी येताना कोणगी मेळ्ळो बावडो. कितें बाय खंय येताय अशें जालें तरी हांव थंय आपोवन व्हरता तुका म्हणटाना थंय वचून परतून आपोवन येलें. आपोवन येयल्या उपरांत चावी काडून घेवन दोगांय या आमी चलया, कोणी मेळना जाल्यार पळया. चलोवन घरा या म्हणटाना खारा कडेन लागीं पावतना हिच्या तोंडांत आपशेंत उतरां आयलीं. जेजू आमकां कोणी लेखी ना हांगा. अरे तो गॅरेजीचो धनी तो म्हणटा हांव धनी, हांव कामागार न्ही, आमकां कोणी वळखना, आमकां कोणी लेखिना, आमच्या आदाराक कोणी येना. तूं तरी ये जेजू, आमच्या आदाराक ये जेजू म्हणून थंय कारा कडेन भायर उबे रावन जेजू उलो मारलो आनी आपल्या गोवाक म्हळें खंय तिके स्टार्ट कर सायबा. तिचें उतार आयकून तक्षण परतून भितर गेलो. की जाली? स्टार्ट जाली. कार स्टार्ट जालें. कालची साक्ष. हाज्या पयलींची साक्ष हांवें तुमकां जाल्यार भाव आसा रोणी, ताच्या आवय सांगत आसा, बाया सांगत. हांव पावलो बाळेवण्णूर. आदल्या राती आमी 11 घरांनी मागणें करून पाटी तांच्या घरा पावतना हांव मध्यान रात जाल्या 12 वरां जाल्यार आमी वचून इल्लो वेळ बसून न्हिदोंगेच्या पयलीं इल्लो बसून उलोवन दुसऱ्या दिसा परत आमकां सकाळीं मागण्या वचूंक आसा, बाळेवण्णूर इगर्जीक वचूंक आसा आनी थोड्यांक मेळोंक आसा.
तशें सकाळीं उठोवन मागणें जावन आमी परतून भायर सरता म्हणटाना आमी 2 गाडयेर वचोंक आसा. आमी येल्ली गाडी आनी तांची गाडी. आमच्या गाडयेची चावी काणी तयार आसा, पूण तांच्या गाडयेची ताजो व्हडलो भाव चावी सोदता, चावी मेळना. कितलो वेळ सोदलो म्हणना, घरच्यांनी सकाळीं सोदलें, सगळें घर सोदलें, वयर पोंदाकन सोडलें जाल्यार मेळना. तेदा म्हाका खबर मेळ्ळें, सांगलें हालेलुया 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 म्हणून तूं सोदा खंडीत जावन आमकां मेळटा म्हळें. ती हालेलुया हालेलुया म्हणून परतून सोदूंक गेली, परतून उखोवन पळयलें, परतून घालून पळयलें. तशें तांच्या सांगता आमी हालेलुया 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 म्हणटा आसतना जेजून सट्टकन म्हज्या मतीन घालें आनी ताका सांगलें कोणाच्या म्हणे बोल्सांत आसा गी पळया म्हळें हांवें. तो क्षण ताजो व्हडलो भाव धांवलो ताज्या कुडांत, आदल्या सकयल्या पॅन्टांत बोल्सांत हात घालतना चावी ताका मेळ्ळी थंयसर ताज्या घासाक. जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू मोजी जैताची वाट, जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू मोजी जैताची वाट. देवान देवसरा सांगलें म्हजें तावन फळ, देवान देवसरा सांगलें म्हजें तावन, जेजू मोजी जैताची वाट. पूण ती वाट तुमकां चलोवंक नाका. कित्याक? तुमच्या मावान बऱ्यो बऱ्यो रुंद रस्ते तुमकां दाखयल्यात, हायवे दाखयल्यात, स्मार्ट सिटी दाखयल्यात, व्हडले व्हडले मॉलां दाखयल्यात, व्हडले व्हडले सुपर मार्केट दाखयल्यात, व्हडले दाखयलां तुमकां. कोणें? व्हडलें दिसता पळय. काल तेकलो म्हणालो सांजेर आतां व्हडलीं चॉकलेट आयल्यात खंय, ती करची कोणें पळय, ती रस्त्यार पडोन आसा त्या भुरग्यांनी खंय, आनी व्हडल्या ऑफिसांनी व्हडलीं चॉकलेटां दितात, भितर तें टोळ्ळो खंय, काले मैदाचें पीठ आनी साकर खंय. तुमकां हांसूंक येता भावा भयणीन, हांव हांसूंच्या खातीर तुमकां सांगचें न्ही. देखून आयच्या वांजेलान जेजू कितें म्हणटा, अशी दारवोट्यांतल्यान सोलोंक मुखार सरा. ऐका लुकास वांजेला वसवत 13 आनी 22. जेजू शहरां आनी हळ्यांनी शिकयत जेरुजलेमाची वाटदन गेलो. तो वळू कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, सोमिया बाच्या उजतली ती तोडीन सुमू. कित्याक तें सवाल, कित्याक तें सवाल? आज हांव तुमकां एंती सरता, बाच्या जावची इतली सगी, बाच्या जावची इतली सगी हांगा आसली तुमी मात्र गी. कित्याक हांव हें सवाल विचारता? कित्याक तांणी जेजू विचारलें? जेजू इतलें बोबमान समजा सारकें तांकां सारकें समजावच्या रितीन सांगल्यार कोणी ताचें आयकनातलो. देखून ते विचारतात, तूं इतलें सांगून सगूट तुका आसलें कळीत सगळ्यांक कितें कळोवनी, कोणी तुका आयकना मू, कोणी तुजो पाटलाव करिना मू, कोणी तुका सिरियस घेना मू, तरी बाचाव जावचें थोडे सगी म्हणून तांणी विचारलें. आनी हे सवाल आजी वाजबी तरी बाचाव जावचे थोड्यांनी सगी तुमी मात्र गी. हांगा आसली कितलीं जाणां बाचाव जातात म्हणल्यार हांव सांगना. कित्याक आतां आयच्या दिसा आयकोंक पुरो, फाल्यां जावन परतून तो रुंद रस्तो सोदून वचोंक पुरो. पण फाटल्या 23 वर्सां जावन अशी रस्तोच धरना आमी आयल्या आनी धरनच आसा आनी मुखार वेता. हांवें पैन करचो ह्या म्हजे सवें कोण क्रिस्ताच्या सेवेंत आसा तर आमी पैन करचो रस्तो रुंद न्ही. अडकळ्यांचे रस्ते, अडचणेचे रस्ते, केळकुळांचे रस्ते, निंदेचे रस्ते आनी काल सकळ तरेच्या दगदोनेचे रस्ते आनी तुजें सगळें हें कामच नाश करूंक पळोवचे रस्ते. पूण आमी भियेना. कित्याक भियेना? म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना. म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेना. पयना रावस्ता परच्या परसून कोण आयिल्लीं तुमी आयकलां भाव ऑस्टिनान सांगलें.
एका देवाच्या सेवाका लागीं एकलो ताजी पिदिसपणां माट मंत्रां निकालें पुराय बेरांत खावजे निकाल घेवन येता न्ही कावळो येवन बो मारता का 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 आनी अरे दीस येवन बो मारतना पिदिसपण आदारतलो कावळो येवन म्हाका बेश्टयता कावळो येवन म्हाका बेश्टयता म्हणून ते देवाच्या सेवाका सरशीं गेल्ल्या वेळार ताणें कितें म्हणलें कावळो खा का म्हणटाना भिये नाका केन्ना तो कावळो खा का म्हणच्याक भोव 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 म्हणटा तेदा भिये म्हळ्यार अर्थ कितें म्हळ्यार अर्थ कितें खा का म्हणसो भाव भाव जाला म्हळ्यार अर्थ कितें त्या कावळ्याच्या आंगार म्हाव आयला म्हणून नाजाल्यार तो कावळो तो कोणी भिवची तितून पर्यंत आमी भाव भयणीनो भियान खावजेन जेजूक नेना जेजूक वळखानासतना आमी पटवून पडटा देखून आमकां कश्ट नाकात आमकां कश्ट सगळ्यांक कितें जाय म्हाका सूख म्हणलेंच मेळोंक ना म्हणजे कितें जालें म्हजे सशी येवन म्हणटात सूख मेळोना गे सुखें म्हणी मेळटलें वच पळय सूख जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी बोरल्या सुखानी दूख रोसलो घेत राव थंड राव तस सांबाळटा मागीर कित्याक येतात तो सांबाळटा जाल्यार कित्याक फादर जेरी सरची कित्याक भाव अश्विना सरची कित्याक भाव जोशुआ सरची कित्याक येतात आमकां कश्ट नात गे आमकां कश्ट नात गे तुमचे अशें आयल्यांक आमी आमचे कश्ट करून घेवन आमचे दुकान गळोवन आनी कोणा सशी येता गे कोणाक सशी येता कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळार तुजे देश हांव लायता तुमचेर न्ही भिये नाकात तीन दीस न्हू हांवें कोणाक सांगूं ना म्हाका सांजेचो कुलकुल येतलो ताप येतलो खंडा वाटे सगळें आंग दूख आनी पळय जॉयंट पेन तकली पडापड सगळी सोम्या म्हणजे काम जालें जाल्यार व्हर म्हाका इतलें सांगलें हांवें ताका तुवें दिल्लें म्हजें काम म्हाका दिल्लें काम जालें तर म्हाका व्हर नो प्रॉब्लेम पूण हांवें मुखारसून व्हरूंक जाय आसा जाल्यार कृपा दी म्हाका तें आसल्यार दुसऱ्या दिसा आमी मागण्याक गेले हांव सुमार 250 किलोमिटर ड्रायव्ह करून गेले हांव ताज्या आदल्या दिसा ते कावन्सिलिंगाक आयल्या सुमार पयस जावन आयिल्ल्यांक तांकां मेळोन परतून आमच्या गांवाक गेले हांव अर्जंट कामार कोणें म्हजें मागणें आयकलें इतले कडेन गेल्यार खंय गेल्यार गेल्ल्या कडेन कोणा कडेन सांगूं ना म्हाका बरें ना म्हणून म्हजे कश्ट कोणा कडेन सांगले म्हजे कश्ट कोणा कडेन सांगले थोडी हांगा भोवशा तांकां काम ना देखून वयल्या वयर म्हाका फोन करता थोडे फावटी हांव काडिना जाय म्हूण काडिना तुमकां काम ना जावंक पुरो म्हाका काम आसा एक आनी एक तुमकां तेच सांगू म्हाका फोन कर नाकात म्हाका उलो मारी नाकात ताका उलो मारा थडक भिये नाकात म्हाका तुमचो मानी नाका स्थानी नाका पदवी नाका मुकुटी नाका पण म्हजें काम तुमकां हर एकल्याक ताच्या हातान घालचें काम पोर सांजेर 20 वर्सां उपरांत एका पाद्र्याबाचें फोन आयले म्हाका म्हजो स्टुडंट जो आसलो ताजे उपरांत म्हजे सांगता तो आसलो रेतीन मंदिरान 2 वर्सां वोट दिच्या पयलें ताजे उपरांत वोट जाल्ल्या उपरांत आतां फाटल्या 20 वर्सां जावन ताची खबरच ना कित्या बा म्हजो उडास आयलो तुका म्हळें हांवें ना तुमचो फोन नंबर नातलो म्हणाले बरें जालें म्हळें नाजाल्यार फोनाक कोणें फोन केल्यार कोणें उलोवचें आतां कसो मेळ्ळो ना इसान घेतलो म्हणालो कित्याक म्हळें हांवें मागीर उलोवंक सुरू केलें पॉलिटिक्स इल्लें सट जालां न्ही तूं आसल्या जाग्यार म्हळें वय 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 तुका कशें कळ्ळें म्हाका कळिल्ल्यान हांव त्या पॉलिटिक्सांतून भायर आयलां म्हळें हांवें
म्हाका तुजे वनी पयलें कळना बाबा देखून 23 वर्सां पयलेंत त्या पॉलिटिक्सांत हांव न्हू आतां हांव खंयच्याय संस्थाक ना हांव खंयच्याय बेसांत ना खंयच्याय धर्मांत ना आतां म्हजें एकूच काम साका गीता सांगलें म्हजें एकूच काम सगळ्यांक जेजूच्या हातान घालचें म्हजें एकूच काम कितें जाता तितल्या जाणांक कोणाच्या हातान घालचें इतलें आमी भोवमान सांगून तुमकां जेजूच्या हातान घाल्ल्या उपरांत मागीर ताच्या हातांत रावोंक नाकात म्हज्या हातान पडनाकात देखून जेजू कितें म्हणटा मुखार विचारले थोडींच मुंबाच्या जावची वय कोण ती थोडींच कोण जेजू बरी अशीर दारवट्यांतल्यान कोण जेजू बरी कश्टांत आनी तशेंच आकांतांत आनी तशेंच हर एका तराच्या निंदेंत आमी आयकता न्ही ताच्या पयलें वास मातेव सुवांजला बसवर 5 आनी ओळ 11 आनी 12 अशीर दारवट अशीर वाट म्हळ्यार कश्टांची वाट म्हळ्यार अर्थ कितें समजून घेया मातेव सुवांजला बसवर 5 ओळ 11 आनी 12 मुझे पासत तुमकां अकमान सुसू म्हजे पासत तुमकां अकमान सुसूंक दगदणी बगू दगदोनी भोगूंक आनी सर्व तरांची गडपां करून ताची घडपां तुमच्या विशयान करूंक तुमचेर आड उलयतात तुमचेर आड उलयतात ते आयकोंक मेळत जाल्यार तुमकां आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी पोरुस आमची महाप्रास गॉड हांगा नवी कंत्राची सीडी उक्तावन जाली आनी सोमारा दीस त्या विशयांत वॉट्सॅपाचेर कोणेंगी बरें मागलें शाबासकी पटयली ताका आनी एका भावाची रिप्लाय आयल्या ओ कोलो तुमचो शोगी म्हणून देवाक महिमा दिवचो त्या भावाक कितें शो आमकां शोगी हांगा सांगाता म्हणजे देवाक महिमा दिवची देवाची स्तुती करची शो घेवो ड्रामा घेवो वॉट इज दी शोबाजी काही आतां कळना वेळ येताना कळटलें आपूण त्या शोआंत कित्याक भागीदार जावंक ना म्हणटान देखून कितें वाचलें मुझे पासत तुमकां अकमान सुसूंक दगदणी बगू दगदोनी भोगूंक आनी सर्व तरांची गडपां करून तरांची घडपां करून तुमचेर आड उलयतात ते आयकोंक मेळत जाल्यार आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी हें आयकोंक मेळ्ळ्यार मात भागी तुमकां येदोळ आयकोंक मेळूंक ना जाल्यार तुमी भागी न्ही आमकां मस्त जायतें आयकोंक मेळटा देखून आमी चिंतता आमी भागी कित्याक संतोष आनी उल्हास पावा कित्याक सर्ग राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा हांगा न्ही प्रतिफळ खंय तुमकां हांगाच जाय देखून तुमी हांगाच चिटकाल्यात तुमकां सगळ्यांक हांगाच जाय खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक हांगा बरें करना वडल भाव ऑस्टिनांनी सांगलें न्ही त्या भुरग्याक अशें म्हणटा तशें म्हणटा कांय ना घरा एक बरी कांतराची सीडी घाल आनी बरें कर नासोन जेजूक अर्गां दी तुका सोसूंक मेळ्ळ्या खातीर म्हणालो न्ही संतोष पावा आमकां संतोष पाव म्हणून तो कितें म्हणटा हो कितें म्हणटा कोणी कितें म्हणून दीत म्हाका कोणी येवन सांगलें फादर ताणें तशें म्हणलें ताणें म्हाका एक दीस म्हाका शीत दिवना रे पळय कितेंय म्हणून दितो न्ही तो ताणें अशें म्हणलें ताणें एक दीस आपोवन म्हाका एक किल्लें घाल म्हणटर एक कप उदक दिवना तो कितेंय म्हणून दी ते कांय फरक पडना अशें दरवट्यांतल्यान चलता न्ही सगळें आयकोंक मेळटा तर तुमी भागी यथेश्ट फळ तुमकां राखोन आसा आनी तुमचे आदी आसल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दग दिल्यात देखून भाव भयणी जेजून पयलेंच तयार केलां आमकां पूण आमकां संवसाराचे जाल्ल्यांक जेजूचे जावंक नाका आमकां संवसारची वाट धरलेल्यांक जेजूची वाट धरूंक नाका देखून कोणा पळय जेजूची वाट दाखयचे तांणी जेजूची वाट दाखोवच्या बदला ती कश्टांची पळय वाट ती दाखोवच्या बदलाक आनी दुसरीच वाट दाखयतात इंजिनियरींग कॉलेज मेडिकल कॉलेज नर्सिंग स्कूल ITI टेक्निकल आतां दुसरें आयलां पयलें कन्नड मिडियम आसलें चड जाण येना मागीर इंग्लीश मिडियम आतां इंग्लीश मिडियम येना म्हणून भोवशे इंटरनॅशनल स्कूल्स वचून आतां भोवशा वयरतावन येतात गी म्हणून ते आतां वयर वचूंक पळयतात न्ही चंद्राक मंगळाक विनासाक भोवशे थंय वचूंक आज हर एकले तुमी कम्फर्ट्स सोदतात ऑल आर सर्चिंग फॉर कम्फर्ट्स बट आय एम लुकिंग फॉर माय कम्फर्टर
म्हाका कम्फर्ट्स नाकात. आय नीड द वन हू कम्फर्ट्स मी. म्हळ्यार म्हाका संवसारांतले खंयचे कम्फर्ट्स नाकात. म्हाका हर एक घडी सोमी म्हजो सडवंदार, सदांच म्हजो बुजवंदार, राखता म्हाका हर एक दिसा देवन ताजो आधार. सोमी म्हजो सडवंदार, सदांच म्हजो बुजवंदार, राखता म्हाका हर एक दिसा देवन ताजो आधार. alleluia, alleluia, सोम्याक आमी अर्गां देवया, alleluia. आज म्हाका बुजोवन दितलो कोण? म्हाका सोडून दितलो कोण? देखून आतां सांगलें न्ही, एकच वाट, तूंच म्हजी वाट. जैताची वाट, जिविताची वाट, उजवाडाची वाट, मोगाची वाट, आनी सगळीच्या राजाची वाट, शेवटाची वाट, शेगुणाची वाट, गुणकरची वाट, धैर्यची वाट, बोल दिवची वाट. मागीर ऐका, आज आराधना वेळार तुमकांच तुमी ह्या रितीन जेजूक वाट स्वीकार करता जाल्यार तुज्या हर एका कश्टांक परिहार उक्तो. आज वाट उक्ती जाता. तुझ्या हर एका कश्टांक वाट उक्ती जाता. कोणातय म्हाका कोणी लेखिनात फादर, आमकां कोणी वळखनात फादर, कोणी आमच्या आदाराक येनात जेजू. तूं तरी म्हज्या आदाराक, म्हज्या गांवाच्या आदाराक ये जेजू. तिका स्टार्ट कर पळय, तिका स्टार्ट कर पळय. गोवाक बायलांनी सांगलें आतां तरी स्टार्ट कर पळय. स्टार्ट केली आनी गाडी स्टार्ट, गाडी स्टार्ट. कोण तांच्या आदाराक आयलो? मागीर काल्या मेल्ल्या उपरांत मागतात देवाच्या बागेवंतानो ताच्या आदाराक येया. मेल्ल्या उपरांत काल्या आदाराक आपयतात. काय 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 फायदो ना. तुमकां जीव आसतना हांव तांकां आपयता तुमच्या आदाराक येवंक. तुमकां ना समजना? मेल्ल्या मनशाच्या आदाराक आल्याक तुमी देवाच्या दुतांक आपयतात. देव आमच्या आदाराक केदाळ येता. तर हांगा आसल्या तुमी मरच्या पयलीं एक बरोवन दोन मरा. आज जाल्यार आजच मेल्ल्या उपरांत ते कंतार म्हणा नाकात म्हणून. समजूंक ना? बदलाक जीव आसतनाच आमी देवाचो आदार सोदला. आज देवाचो आदार सोदच्या बदलाक आमी मनशाचो आदार सोदता. देखून साहित्य बचाव जायना भाव भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार जायत्यांक कश्टांची वाट नाका, सुखाची वाट जाय. देखून मुखार जेजू कितें म्हणटा? अशीर दरवट्यांतल्यान जेजू तांकां सांगी लागलो, अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा. हर प्रयत्न करा. कश्ट आयल्यार वण्णी प्रयत्न करा. कितली पिड आयल्यार वण्णी जेजूक सांडी नाकात, सोडी नाका. असा बार जण देवाच्या सेवकाच्या फाटल्यान दवरतात, जेजू फाटल्यान हेच्या बदलाक. हांगासर तुमकां आमी परत्यान परत्यान हांव जावन दी म्हणजे सांगता आसल्या हेरांक कितें जाल्यार आमी सांगचें तेंच. आमकां घट्ट धरी नाकात. आमी कोणाक घट्ट धरला ताकाय तुमी घट्ट धरा. म्हाका कोणेच घट्ट धरचें नाका, पण हांवें कोणाक घट्ट धरला ताका तुमी घट्ट धरा. आनी तुमी घट्ट जातल्यात, फिट्ट जातल्यात, सट्ट करून तुमी उठतल्यात, उलयतल्यात. म्हजे बरी नाका. देखून मुखार सारा. कित्याक हांव तुमकां सांगता, जायतीं जाणां भितर सरूंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना. ना जायना. काल एकली भयण मागण्यांत आसली भयण, ती इस्रायलांतल्यान म्हाका फोन करून म्हणटा, फादर तुमी सांगतना आयकूंक बरें जाता आनी काही काम जाता, पूण हांव सकाळीं उठून मागण्यो करया म्हणटा म्हाका उठोवंकूच जायना फादर. उठोवंक मन आसा, उठोवंक नाका फादर, आळसाय फादर.
काल सांजेर म्हाका फोन करून सांगता तुम्ही सांगता ना कितलो वेळ आयकम जाता परतून परतून सुमारपणे आयकता हांव पण हांव तूं उठून इल्लें मागणें करया म्हणटाना मागणें करचें सोडा फादर म्हाका उठोंकूच नाका फादर आळसाय फादर म्हजी शिकवण आसा आळसाय विशयांत कोणें आळसाय आसा जाल्यार जेजू आळशी गी जेजू आळशी कोण फळ देता तो आळशी न्ही कोण सुफळ जाला तो आळशी न्ही कोण दुसऱ्यांच्या गरजा तो आळशी न्ही कोण दुसऱ्यांच्या गुस्तार पळय जी येता तो मात आळशी ताका दुसऱ्यांनी करून दिजे आपणाक उठोन करूंक ताका जायना देखून आळशी जायनाकात जायना सोडिनाकात ह्या दिसांनी तेका चेडवां भुरग्यांनी सगळे आमच्या भारताक तांणी नांव वाडलें मग थोड्यांक तुमकां खबर आसा बेगिनी जिमनॅस्टिकांत दिपा कर्माकर म्हणल्या त्या भुरग्यान फर्स्ट टायम पयलें आनी ताची ती तरबेती ल्हान भुरगें जावन आसतना तांणी टीव्हीचेर दाखयल्या आनी ताजो एकूच ती दीस रात काण कश्ट काण वर्ल्डांतल्यांक चॅलेंज करूंक पावलें वय मू तें जावं दी ह्या हरियाणांतले बहीण साक्षी जावं दी ह्या आतां काल आमच्या हैदराबादची बहीण आनीकले सिंधू जावं दी पूण तांच्या त्या प्रयत्नांत ती संवसाराक आशिल्ली जाल्यार जातेंगी तुमचे बरी बरें खावंक जेवंक पिकनिकाक गेल्ले जाल्यार जातेंगी हेरां बरें बरें हांवें खायचे जेवीचे बरें माझा मारचे फॅशन करचे म्हळ्यार जातेंगी दीस आनी रात सकाळीं उठोन सगळो दीस म्हणून रातभर म्हणून तांणी कितें केलां कश्टांची वाट धरल्या वय मू देखून कष्ट पडदे सुखा सिगादू देखून बसल्या कडेन कांय कश्ट करनासतना म्हाका पुरा मेळटा म्हळ्यार ना पूण कोण देवाच्या एकवटांत आसात आनी खंयच्या हात घाल्यार सफळ जाता सांगू ना हांवें तुमकां किर्तन 120:8 ओळ 1 आनी 2 जो मनीस सरस्परा भियेता आनी ताच्या वाट्यानी चलता तो भागी ताच्या हातांच्या वावराचें फळ ताका खंडीत सरस्पराची बिरान म्हळ्यार ती उर्बा सरस्पराची बिरान म्हळ्यार सोम्या तितलो तुका हुस्को मोग हर एक कामांनी सुफळ जातलो देखून सुफळ जिणी म्हणली म्हजी आसा ती शिकोन आयका हर एका रितीन तुमकां खाण दिला तुमी सुफळ जावची वाट आसा तुमची आळसाय पयस करची वाट आसा तुमचो राग संपून ताणा नाश करची वाट आसा सगळें तयार करून दवरला देखून मुखार ऐका जेजू कितें म्हणटा एक पावटी गरसोदनी उठोन दाराक कीळ घाल्या उपरांत तुमी भायर रावून बोडोंक सुरू करतल्यात आनी सोमिया आमकां दार उक्तें कर म्हणटल्यात देखून भावां भयणी निमाणे घडये बोबमान सगळें बंद जाल्ल्या उपरांत उक्तें कर कांय उक्तें जायना म्हणटा देवाचें उतर मागीर आमकां आयकोंक मेळटलें आयच्या दुसऱ्या वचपांत ती पयलेंच आमकां अवकाश दिल्यात देखून सभात जर म्हणटात की म्हाका 50 वर्सां पयलें कित्याक आयको म्हणना तुज्या अहंकारा वरवीं आनी कितें सभार जाणें म्हणल्या हेंच देवाचें उतर म्हाका 20 वर्सां पयलें कित्याक मेळोंक ना 20 वर्सां पयलें तूं कोण तुजो अहंकार तुका जेजूस येवंक सोडिनातलो पळय मू तुजो संवसार तुका जेजूस येवंक तुजो सोरो तुका जेजूस येवंक तुजें फॅशन तुका जेजूस येवंक तुजी इश्टागात तुका जेजूस येवंक तुज्या खाणा जेवणाची ती तुका आशा तुका जेजूस येवंक सोडिनातली देखून दार बंद जाल्ल्या उपरांत कितलेंय पडयल्यार रे उक्तें कर म्हळ्यार कांय जायना मागीर तुवें कंतार मात्र म्हणचे उक्तें कर सोम्या कांटे मोजे ताणें बंद केल्या उपरांत उक्तें करिना उक्तें कर मोजे सोम्या दोळे मोजे ताणें बंद केल्या उपरांत तुजे दोळे उक्ते जायनात कांयच फरक पडना देखून वेळ उतरलो म्हणली आनी एक शिकवण आसा वेळ उतरलो म्हाका पोरो तांणी अपॉइंटमेंट काडून गेले बुधवार सकाळीं 9 वरार येता फादर देखून तुमकां 9 वरार मेळचे खातीर आमकां इल्लो चड वेळ मेळोंक आसा सगळ्या कुटुंबां सांगाता मेळोंक आसा देखून आमकां उण्णे म्हळ्यार 2 वरां तुमचे कडेन उलोवंक आसा
आमी येवचे सिद्धापुरा सिरसीत हांव देखून आदल्या शेत आमी येवन रावता हांव खंय मुलकी येवन हॉटेलांत रावता हांव आनी दुसरे सकाळी येवन तुमकां मेळटा हांव म्हणाले जायत म्हणून ताका अपॉयंटमेंट दिलें दुसऱ्या दिसा बुधवारा 9 जाल्यार येनात 10 वरां येताना एक रिक्षा येयली हांवें सांगलें 9 वरां तुमी येता म्हणलें काल हांगा येवन रावून आज वेग्गी येवन मेळटा म्हणलें कितें जालें ना आमी काल येवंक ना आजूच ट्रेन मेळटा म्हणून आमी थंय सिद्धापुरांतून सिरसी सिद्धापुरांतून आयल्या रेल्वे स्टेशनाक आमी येताना ट्रेन गेल्या फादर आमी येवच्या पयलेंच येवच्या पयलें ट्रेन वचना ट्रेन येताना येना थंय आमी येवच्या पयलेंच ट्रेन गेल्या म्हळ्यार आमी ट्रेन आमचे बापय राखोर रावंक आमी येवच्या पयलेंच ट्रेन त्या वेळार येता वय मू पयले आयल्यार पयलें सुट्टा ना वय मू म्हणटा तूं आमी येवच्या पयलेंच गेल्या फादर तशें साबार जाण हांगा आसलें यो आमकां कोणी दिवना फादर हें दिलां दिताना आमी घेवंक ना मेळटाना आमकां नाका जाल्लें देखून मागीर आयको मेळटा आसा सांगू मुखार आयका पूण तो तुमकां जाप दिवन सांगतलो तुमी कोण आनी खंयची तें हांव नेणा काल एकल्याचें फोन म्हाका हांव नांव सांगलें एलिझाबेथ खंय तावन आतां गोंयांत तावन न्ही हांव कोडयाळची गोंयांत कशें पावलें ना हांव आतां हांगा सयऱ्यांकर मेळूंक आयलें कोण एलिझाबेथ तुमी पळय वंदने शिकतना तुमचो क्लासमेट आसलो कोण नांव सांगलें रॉबर्ट ताची भयण वंदने शिकतना गे कितल्या वर्सां पयलें आसता तुमी काल सांजेर आमच्याच पिरगेजीचें ताजो भाव म्हणजे सांगता शिकलो मागीर ताणें इगर्जे पुराय टॅबर्नकल हें पुराय मोण्ण हें पुराय आसलें पुराय मिसाचें नुस्तें काल ताच्या आंगार आयलो काल हिंगा वचून पुराय खाण उडोवन मागीर वखात पिवन जुगात केलो तुमचो क्लासमेट केदाळा वंदनेंत रेकमेंडेशन कितल्या वर्सांच्या पयलींची वळख या फाटल्या 23 वर्सां जावन देवाच्या सेवेंत हांव आसा एक पटी पूण आयलाय की आसा की सळावळ देवाच्या कामान तूं भागीदार जालाय की एकूच पटी हाय रेकमेंडेशन तुमच्या क्लासमेटाची भयण हांगाय तेंच कितें म्हणटा लोक वळखूंक नाय म्हाका वळखालोय नाय आयका पूण तो तुमकां जाप दिवन सांगतलो तुमी कोण आनी खंयची तें हांव नेणा म्हणटा ती कितें म्हणटात तेदवा तुमी म्हणटल्यात आमी तुजेच मुखार खावन पिवन आसल्या तुजे मुखार आमी खातले हांव पियतले हांव नाचतले हांव खेळटले हांव आनी आमच्या बिदींनी तुवेंच शिकयलाय पावाना भाव म्हण पावाना आज क्रिस्तांव म्हणून आयतार मी सांगतले हांव सांजे तेच म्हणटले हांव आनी काल हें करतले हांव तें करता पावाना तें तुमी केलां तुमच्या पुर्वजां खातीर तुमच्या मालगड्यां खातीर तुमच्या कुटुंबाच्या सण्यां खातीर जेजू खातीर तुमी कितें केलां जेजूक मेसवोवचें ताका मानवोवचें कितें केलां म्हणल्यार सवाल ती म्हाका फोन मेळोंक आयली सगळी कुटां म्हणचो वय आमी सांगलें करनात फादर आमी मिसा म्हळ्यार वचनात फादर तेच म्हूण म्हळ्यार म्हणनात फादर हां सांगलें मोरियन्से सांगलें जें कितें जेजू सांगता तें करा तुमच्या भुरग्यांक तें सांगा तुमी सांगचें न्ही तो कितें सांगता तें करा तुमी करा तांकां ती करूंक सोडा बदलाक आमी रेकमेंडेशन दिता तुजे मुखार आमी खातले तुजे मुखार आमी जेवतले तुजे मुखार आमी बसतले देखून तें पोर आयकनचाय की फायद्याचें न्हय देखून जेजू म्हणटा हांव तुमकां वळखाना जाल्यार ते उडास हाडूंक पळयता तूं वळखा न्हय तुज्या शेजारचो हांव मिंगेलो सोपूत हांव लुसीचो नातू वळखूंक न्हय तुजें प्रेमाचो पूत न्हय तूं झेरी न्हय म्हजी वळख ना तुका तुज्या बाबाक हांव बरो वळखता हें प्रेसाला ना त्या पाद्रापाक हांव वळख काडलो ह्या पाद्रापाक हांव वळख काडलो त्या बिस्पाक हांव वळख काडलो ह्या बिस्पाक वळख ते वळख पुराय रेकमेंडेशन जेजू मुखार ताका कांय मोल ना
तू जेजूक वळखाताय गी म्हणले. हे गरजेचे. देखून तो माथेवाच्या वांजेलांत आवाजवर 16 आणि वोल्ट 16 लोक कितेंय म्हणटा. तू जुआं बाप्तीस्त म्हणटा, तू एलिया म्हणटा, तू मैजे म्हणटा, तू प्रवाद्यापैकी एकलो म्हणटा. पण जेजून तांकां सवाल केलें, तुमी मुजे शिस मुजे सांगत आसले, हांव कोण म्हूण म्हणटात. हें गरजेचें. ऐका. तवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात. हांव कोण म्हूण म्हणटात. देखीन भावां भयणीने उरलो संबंध तुमचो तुटल्यार वडणे, पण जेजू सवय तुमचो संबंध घट्ट करा, थीर करा, सील मारा. उरलो संबंध तुम्ही सोडल्यार वडणी तो तात्कालिक. व्हडलो भाव आश्टिना सांगू नये. पयलो तो ताजो बाबा म्हळ्यार व्हडलो भाव धाट्टू. ताजी वणी, ताजी मम्मी, ताजो पप्पा बारी ताका मोगाची आहली. जेजू वळख जावच्या पयलीं कोण मोगाची आहली ताका. आज कोण मोगास. देखून तुमकां आनी म्हज्या मुखल्या सिडींत आनी गुंडायन तें कांतार आयकूंक मेळटली. ती उतरां तशीं आसात. जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी, मोग केल्लो, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो, एकलोच म्हजो स्वामी. तुमकां मुखार आयकूंक दिता हांव. एकलोच. देखून भाव भयणीनो, असलें रेकमेंडेशन दिवन हांवें ताचे कडेन मागलें. ताणें सांगूं ना गे तुका, म्हजें पिटिशन पास करूं ना गे सालोरेसान. म्हजी फिर्याद ताणें दिवं ना गे तुज्या पांयां तळान. कोणे आंतोनीन ह्या पाक्षिकाचें जुदान म्हजें रेकमेंडेशन लेटर दिवं ना गे तुका. कांय काम करिना भियेनाका. आनी म्हजें लेटर कांय काम करिना. जेजू ही येतली हेलन भाया पळय, ती म्हज्या मागण्या कळनासतना येतली जेजू. देखून इल्ली दया दाखय. कांय दाखयना हांवें सांगल्यार. कांय दाखयना बाय. तुमची वासताना दया, तुमची वासताना ती दया. दया दाखय जेजू, फातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटकाला बये जेजू. अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं. जीव आसतानाच दया जोडा, काकळू जोडा, कुरपा जोडा. तें आतां येता दुसऱ्या वाचपांत आसा तें. मुखार ऐका. पूण तो तुमकां परत्यान सांगतालो, तुमी खंयची ती हांव नेना. खोटेपण आदारतल्या न्हू. आतां तुमची गरज देखून म्हजी गरज पडली तुमकां न्ही गे. पुराय कोठ्यापण आदारतना, जाय जाल्ल्या बरी खाताना, जेवताना, भोंवताना, गिळटाना आनी संवसारान माजा मारतना तुमकां हांव नाका आतां. देखून भावां भयणी, जेजू सांगता, हांव सांगचें न्ही. हांव तुमकां वळखना म्हणटा जेजू. तुमी कोण म्हणून हांव नेना म्हणटा जेजू. कोठ्यापण आदारलेल्या न्हू, म्हजेतान पयस सरा म्हणटा जेजू. आनी चला तुमी सोमेस मुजे सरशिली. कित्याक अब्राम, इजाक, जाकोब आनी हे सर्व प्रवादी देवाच्या राजान आसले. ते देवाक मानवाले, देवाक वळखले, देवाच्या एकवटांत आसले, देवाक विश्वासी जाल्ले, देवा मुखार कालते जाल्ले. ते मनशा मुखार न्ही. अब्राम देवा मुखार, इसाक देवा मुखार, जाकोब देवा मुखार, दाविदराय देवा मुखार, सकट प्रवादी देवाक काल जाल्ले, देवाक ते समर्पीत जाल्ले. तेन्ना हांवें तुमकां तें सांगता, धर्माक समर्पीत जायनाकात, संस्थाक समर्पीत जायनाकात, खंयच्या मनशाक समर्पीत जायनाकात. समर्पीत जाया तुमकांच. तुमी कोणाक? रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 12 आनी वळी 1 आनी 2. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 and 2. तर भावांनो, देवान आमचे वयर दाखयल्ले व्हड काकुळतीचो उगडास काडन हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानतात असलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय. देवाक समर्पण दिजय. देवाक समर्पण दिजय. जेरीक समर्पण दिजय. वय मग तुमकांच मी जेरीक समर्पण करा. तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय. देवाक समर्पण. नाही मनशाक, नाही सांतांक, नाही सांतिनेक, नाही मरियमायक.
तुमकांच तुम्ही देवाक समर्पित जाय म्हणटा देवाचे अवतार. देखून अब्राम समर्पित जालो देवाक, इसाक समर्पित जालो देवाक, जाकोब समर्पित जालो देवाक. देखून तांकां कळटलें आज आमी देवाच्या गोपांत आसा, देवाच्या राजांत आसा. हे भायर आसात. कित्याक भायर आसात? ते कोणाक समर्पित जाल्ले? संवसाराक. देखून भायर. हे कोणाक समर्पित जाल्ले? देवाक. देखून भितर. हांवें तुमकां सांगलें न्ही, ही बहीण स्टेल्ला म्हणली, स्टेल्ला हैदराबादची ती बहीण दुसून आनी पुरा त्या इजी हाका सभेक वेतली, ऑल गॉस्पल. हो हिंग भायर गेल्यांत, ही भायर गेल्यांत, ही भायर गेल्यांत म्हणून. हो ही भायर गेल्यांत म्हणटाली ती. ही भायर पडल्यांत. गोंयान भायर पडल्यान म्हळ्यार मेल्यांत. घोव भायर पडला म्हळ्यार मेला म्हणून. मागीर तिणें म्हजी शिकोवणी आयकत आयकत आनी तिणेंच म्हाका फोन करून मागीर सांगलें तिणें, स्टेल्ला मोंती म्हणलें न्हू, वय फादर हांव सगळ्यांक सांगतलें ही भायर गेल्यांत, ही भायर गेल्यांत. आतां म्हाका कळटा ती भितर आसात, हांव भायर उरल्या. तिजे तावन आयकल्लीं उतरां, तिणें उसारलीं उतरां. वय फादर ती भितर आसात, हांव भायर उरल्या. पळया. देखून तशें तुका म्हाका आमकां जावचें नाका. देखून मुखार ऐका. तुम्ही थंय रुदान करतल्यात आनी दान किर्लितल्यात. चराय कुशीचो लोक येतलो आनी देवाच्या राजांत जेवणाक बसतलो. आयकलें? चराय कुशीचो लोक येतालो. धर्मांतलो बरोंक ना, राष्ट्रांतलो बरोंक ना, जनांगांतलो बरोंक ना, कुळयेंतलो बरोंक ना, जातींतलो बरोंक ना, पूण चराय चराय कुशींता म्हणून. देखून म्हजे कांतार आसा न्ही, सर्गींच्या राजाक आपोवणे आयला, सकड तयार जाला, सोसनाच्या जेवणाक सर्वांक आपयला, व्हड जेवण केला. चराय कुशींत हांव जेजूक वळखली, जेजूक सतमानची अशी दरवट्यांतल्यान चलली मुखार आयिल्ली. देवाच्या राजान जेवणाक बसतली. आनी आतां जी कोण निमाणी आसात ती पयलीं जातलीं आनी जी कोण पयलीं आसात ती निमाणी जातलीं. पळय न्ही भाव भयणी. देखून आमी जिंचे नाका. कालच म्हज्या शिकोवण्यान सांगलें, जल्मातान हांगा आसलीं कोण क्रिस्तांव जावन जल्माल्लीं, कोणी आसा जाल्यार हात उबारा. क्रिस्तांव जावन कोणी जल्माल्लीं आसा जाल्यार हात उबारा. कोणी नात गे? हो कोणी नात. म्हळ्यार अर्थ कितें? जल्मातान आमी कोण? मागीर क्रिस्तांव जाल्लो की केल्लो तुका? तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्तांव केल्ली, जाल्ली न्ही. फरक सारको समजून घ्या. जल्माताना कोणी हिंदूय न्ही, मुस्लिमय न्ही, क्रिस्तावय न्ही. जल्माल्या उपरांत तुका क्रिस्तांव, तांकां मुस्लीम, आनी कोणाक हिंदू, आनी कोणाक आनी कितें केल्लो. पण ही जाय की समजून जाल्लीं कितलीं जाणां आसात. ओ इंजिनियरींग शिकल्या उपरांत तुमी इंजिनियरींग, म्हणजे इंजिनियरींग जाला. ओ तूं इंजिनियर जालाय. इंजिनियर जावंक तुका तुवें, तर तूं क्रिस्तांव कसो जालाय? आज जायत्यांक क्रिस्तांव केला, आमी क्रिस्तांव जावंक ना. जावंक आमी कितें करूंक आसा? कश काडूंक आसा. वय मू इंजिनियर जायत जाल्यार आमी, डाक्टर जायत जाल्यार आमी सांगा. वय मू आपच्यान जातात गी. कोणी करियेत गे आमकां, करियेत गे. एक बरो प्रसंगदार जायचे जाल्यार आमी कश काडूंक आसा. वय मू आपच्यान जातात गी. कोणी करियेत गे. सांगा. हां तुमचो मॅथ्यू काब्राल आज तूं व्हडलो प्रसंगदार, हांवें केलो तुका, जालो गी तूं. तरी आमचे क्रिस्तांव हने बारापी अशेंच. मॅथ्यू काब्राल तूं आसता न्हय व्हडलो प्रसंगदार म्हणून हांवें तुका केलो म्हणटा तूं प्रसंगदार जालोय. त्याच भाशेन आमकां आमच्या आवय बापायन क्रिस्तांव केल्यात, आमी क्रिस्तांव जाले. जाता केदाळा. ऐका दुसऱ्या वाचपान आमकां देवाचें उतर सांगता. हेब्रेवांक बरयल्या पत्रान 9:5 आपले पूत कशे देवान तुमचे लागीं उलयल्ली उत्तेजनाची उतरां तुमी विसारल्यात वे. म्हज्या पुता, सर्वेस्पर तुका तिदविताना सर्वेस्परच्या हातांत पडोवन ताणे तुका म्हाका आमकां तिदविलां तर
ताका चीत दिवंक सुका नाका. ताणें तुका आनी म्हाका आमकां बरें करून मुड्डिलां चिड्डिलां आनी काय म्हणटात बरें करून पिळ्ळां तर तो तुका बेस्टायतना ताणें तुका बेस्टन तुजे थंय देवपिरांत आसा केल्या तर तुजें धैर्य सांडी नाका. तुजें धैर्य देवाचेर आसा जाल्यार आनी तुजो मोग ताचेर कसयलाय वयतर. कित्याक जांचो सर्वेस्पर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता. ही शिक्षा तुवें स्विकार करून देवाच्या मोगान तूं वट जालाय मात्र न्ही घट जालाय जून जालाय तर. आनी जाका आपलो पूत म्हूण लेखता ताका नीट वाटेक हाडता. तुका देवा नीट वाटेक हाडला तर त्या दाळ तुवें सांगीत म्हाका जेजू नीट वाटेक हाडला. वडलो भाव ऑस्टिन विचारतना आमच्या जॅकॉब मामान वडला सांगले कितें विचारले सवाल पहिले कितले जण पियेतले आता म्हणटा सगळे आता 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 बिलकुल ना म्हणटाने सांगले वय मू कोणे तिथ दिला नाही मामा तुका तिथ दिले तुझ्या पोतीनेन गी जेजून वय मू तुका तिथ दिल्ले तुका नीट वाटे काडिल्ले तुका सारकें केल्लें तुका कितें बरें कितें वायट म्हणलें सांगिल्लें कोणे कश काडल्यात काडूंक आसात नीट वाटे घेवंक. देखून मुखार देवाचें उतार कितें म्हणटा कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो म्हूण येत. देव तुमकां आपल्या भुरग्यां बरींच लेखता. आपल्या बापायचे मार खायनासतना समा वाटेक आयिल्लो पूत कोण. लेखन भावा बहिणीनो तुम्ही जाणात खंयचेय कालें सोमान जायचें जाल्यार ताका बोडयचें वय मू. आतां एक वयती करचें जाल्यार लोंकडाचो कुडको उजान घालन बोडोन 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 खंयती जाता वय मू. ना जाल्यार कालें लोंकडाचो एक बरें गुत्ता तुमकां एक बरी कातर करीची बरी सुरी करीची बरी कुयती करची बरो एक तरी आमी ह्या भाशेन आमकां बरें उजान घालन आमकां बडोवंक ना जाल्यार आमी सारक्या वाटेक देखून कोणाचे कश्ट आयले म्हणटा भिये नाका आनी की येवंक माग अयो ह्या मनशाचो अशी येचें नाका तर रावय 2 मार दिन रावय लोकांक नीट जालें पळय पुरोणे नीट जाता आमसार कश्ट आयल्यार मागीर एपडे सारकें नीट जाल्यार समजना. देखून भावां भयणीन देखूनच देवाचें उतार हांवें सांगचें न्ही देवाचें उतार सांगता रोमा घरा पयल्या पत्र 8 आनी 28 रोमन्स 8:28 हर एक जावचें तुज्या आनी म्हज्या आमच्या बऱ्याकच म्हणटा देवाचें उतार. कश्ट येवचें तुज्या बऱ्याकच पिडा शिडा येवचें तुज्या बऱ्याकच तुज्या दुस्मानान तुका केणचें तुज्या बऱ्याकच भिये नाका. कोणाक तें बऱ्याक पळया. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक देवाचो मोग करतल्यांक तें बऱ्याक पडटा. देखून म्हजेर आयिल्ले कश्ट म्हज्या बऱ्याकच. तुमी चिंतू फादर थंय तो आसलो जाल्यार थंयच आसलो जाल्यार काली पळय गोठ्यांतल्या गोरवांक पळय खाण घालतात तशें हांव खाण घालता आसलो. सगळ्या संवसारार ताणेल्ल्या भुकेल्ल्या कितलेशा लाखांच्या लोकांक सोरो दिवंक हांव पावतो नासलो. आज या बिग जेचेर त्या रॉफे टीव्हीचेर त्या ग्लोरी टीव्हीचेर त्या युट्यूबाचेर त्या DMS world.inचेर 100 DVD मुखांत 18 त्या CD मुखांत कांताराच्या आनी कितल्यो त्यो आराधनाच्यो आनी हिलिंगाच्यो DVD आनी त्या इंग्लिशांत 26 DVD आनी कितें जायत ती कांतारां मात्र न्ही. आतां कितल्या लोकांक हें दिवंक जाल्यार म्हजेर आयिल्ले कश्ट बऱ्याक की वायटाक बऱ्याकच. ते तुमचेर येजेच ते तुमच्या बऱ्याकच. प्रेज द लॉर्ड. नाका गी इतलें बरेंपण जाता जाल्यार येवचें नाका गी. तुमचे खातीर न्ही मायन जास्त जायत्यां खातीर आनी की सगळ्या संवसारा खातीर. देखून म्हाका कुस्कुटी म्हणटा पळय कुस्कुटी तातूंत तुका हांवें तुमी थोडी उसता थोडी काल म्हणटा रडटा थोडी काल बिरमत पावता पण हाजो कितें म्हणटा देवाच्या येवजणेचो गुट देवाच्या ह्या कश्ट आयिल्ल्या वरीं धाडलेल्या वरीं
देवाचे योजन कितें म्हणल्यार जाणा जावचें तें तुमकां कळीत जावना म्हाका कळीत जाला देखून तूं ह्या नमने रास आनी की चड आनी चड उरपा कुरपा आनी तशें उमेद देव तुजे म्हणजे ते आमचे चड येता देखून मुखार एका 11व्या वळीन तावन देखून शिक्षा दिल्ल्या वेळार ती दुखाक कारण जाता शिवाय संतोषाक कारण जायना. हांवें कितल्या जाणांक सांगचें कश काडल्या शिवाय न्ही कश्ट काडून शिकल्या शिवाय पास जाता ते कश्ट काडल्या शिवाय आतां आमी पळयलें ती त्या गाय भयणींनी कितलीं वर्सां तांणी तरबेती कन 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 वय मू ती आज ह्या अंता पावली न्ही ल्हानशे भुरगीं आसतना ते हाज्या साक्षी विशांत ताज्या आवय बापाय ल्हानशे एक फोटो काडून घेवन भुरग्याचे फोटो काडून ते वयर वन डे आय वील वीन एक दीस हांव वीन जाता म्हणून आज न्ही हांवें तुमकां सांगलां आय वील वीन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली हॅलो आय वील वीन नॉट इमिडिएटली बट हांव जिखतां आतांच न्ही पूण खंडीत हाका म्हणटात भाव भयणीनो हाका म्हणटात तरबेती हाका म्हणटात अशीर वाट हांवें परचें एका शिकोन्यान कोणा आडी सारलें एकल्याक न्हय उतरोवन वचोंक आसता थंय उपयोन वचोचें चलोवन वचोन जायना गुंड आसा उपयलो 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 आलतोडी पलतोडी वचपाचें उपयोन भरती अर्ध्या न्हय वचून पावतना ताका आनी मुखार उपयोग जायना ते जाल्यार तो म्हणटा आनी हांव फाटीं वेता म्हणून अर्दी न्हय उपयोन उपयोन अर्ध्या न्हयच्या मदें तो कितें म्हणटा आनी म्हाका मुखार वचोंक जायना आनी हांव पिसो कित्याक पिसो तितली वाट तो फाटीं आयल्या तितलीच वाट धैर्यान तो मुखार गेल्या ते पावता की ना हाका म्हणचे धैर्य म्हळ्यार हाका म्हणचो विश्वास हाका म्हणटात भावार्थ हाका म्हणटात तुजी दिश्ट जेजूचेर जायतीं जाणां आमी अर्द्यार सोडटा जायना आनी अर्द्यार्थान फाटीं येता अर्ध्यार्थान फाटीं येवचें सोमा ते अर्ध्यार्थान मुखार गेल्यार जैत फाटीं गेल्यार तुजो मांव मुखार गेल्यार तुजो गांव आशेल्लो तुका बसयल्लो फाटीं गेल्यार तुजो देखूनच भाव भयणीनो तरबेती देखून पूण उपरांत शिस्तेन तरबेज जाल्ल्यांक ती समाधानाचें आनी नितीचें फळां बरी जिवी जोडून दिता. आमी जायत्यांक सांगलें आसा तूं आतां देवाचें उतर दितानाच तुका आनी पादां जेरीक सरी करिनाका हांव आज ह्या अंतर पावलां 23 वर्सां उपरांत पळय मू हर एक दीस आनी रात उलोवन उलोवन सांगून सांगून वाचून वाचून आयकोन आयकोन सगळें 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 भोंवतणी कितें घडटा तें सगळें ताका कितें म्हणटा तें घमन दिवन वय मू वय की न्ही कितलीं वर्सां लागल्यात म्हाका हांगा पावूंक 23 वर्सां फाटल्या 23 वर्सां जावन वय मू त्या अंतर पावूंक म्हाका 23 वर्सां लागली वय मू आज ते चिंतलेल्याक म्हाका आतांच पावचें म्हळ्यार जाता देखून साबार पटी रस्त्यार बरयतात न्ही निदान वे स्लो अँड स्टेडी यू विल विन द रेस देखून तो कासव आनी संवसो ऐकून तुमी पोंत घालतात कोण मुखार पावता म्हणून संवसो आसता देखून संवसो आसता आनी धांवता धांवून खंय पावला मुखार अशें पावतना वो कासव आनी की मेळटा काडून आसा पिसो म्हजे कडेन चॅलेंज करता न्हिदता वो न्हिदला आडत कासो मेल्ला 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 आयतू एल्ला कोण जिखता देखून सोसणीकाय म्हळ्यार ही भरोसो म्हळ्यार हो विश्वास म्हळ्यार हो देवाचेर नदर दवरची म्हळ्यार अर्थ वो चलवा नाही कोण आपली दिस देवात खांड धरणी घालता तो चलवाता धरणी शेवटाता कोण ताची दिस जेजूचेर कसयल्या खंडीत तो चलवाना खंडीत चलवाना देखून तो वर्ल्ड मॅचांत फायनलांत कोण जिखले इंडिया आनी वेस्ट इंडीज फायनलांत येताना कोण जिखले वर्ल्ड कप फायनल 2020 वेस्ट इंडीज वय मू हांव बॉम्बे आसलो त्या दीस कित्याक जिखले तांणी जेजू गोलो मारलो
आनी उपरांत तांणी स्टेटमेंट दिलें आमी सगळ्यांनी कोणाक उलो मारलो देखून ते जिखले. मात न्ही जिखिल्ल्या तांच्या मेळिल्ल्या त्या आयवाजांत अर्दो अंश तांणी मदर तेरेसाच्या त्या कामाक तांणी दान केलो. पळया न्ही देखून हांवें सांगलां तुमकां कश्टांचेर आयिल्ल्या वेळार तुजेर दिश्टावलाय मेळटलो दैवीक आदार तुजो घळायना. देखून हाळे उडपले फेलिक्सान आनी भयणीन हिल्डान एक वर तांणी कोणा सोदलें गॅरेज धन्या सोदलें आनी खंयच्या बायक रिपेर करच्या मॅकॅनिका सोदलें. एक वर तशें सोदून गेले वय मू. एका वरा उपरांत कोणाक उलो मारलो पयलेंत उलो मारलो जाल्यार पयलेंत तशें आमी ते 10 दीस पळय पयलीं आमी कोणाक उलो मारिनासतना आमी सगळ्या मेळून सोदले न्ही गिरोणी. मागीर आमी कोणाक उलो मारलो हालेलुया हालेलुया म्हणून जालें की ना. तुमकां कित्याक वेळ करतात. वेग्गी मेळाचे जाल्यार वेग्गी ताका उलो मारा. वेग्गी मेळाचे जाल्यार वेग्गी ताका. पण आमचे मनशां आसाय आमकां ताका उलो मारूंक सोदिना. आमी पुरो स्वच्छ वाटो संवसाराच्यो. देखून मुखार कितें जाता ह्या पासत जावं पुरो कश्ट पूण बघतात 12वी वेळ सांगता पुरो जाता मयचे की ताचे हात पुरो जाल्ले वय मू. पूण जेतना ताणें हात उबारन तो रावलो इस्रायल परजा जिखली. पूण ताचे हात कितें जाले बावले म्हणून सकला घाले इस्रायल परजा. देखून आरोन कितें करता आरोन आनी जोशुआ सांगाता रावून ताचे दोनी हात उखलून धरतात वय मू. आनी त्या जाळ इस्रायल परजा. देखून हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा ह्या पासत पुरो जावन गळतात ते तुमचे हात उबान धरा आनी कामतात ते तुमचे पांय तीर सांबाळा. हांवें तुमकां सांगलां तुज्या जैता सगुटे जायते फावटी तुमकां हांवें सांगलां when you kneel before God will stand before you and when God has stood before you no one can stand against that God. तूं देवा मुखार दिमी घाल आनी तूं देवा मुखार दिमी घालनासतना देव तुज्या मुखार उबो आसता. तुज्या मुखार उबो रावल्ल्या देवा मुखार कोणूच तुजो दुस्मान उबो रावंक शकचो ना. समजूंक ना. तूं तुज्या देवा मुखार दिमी घाल हात वयर करतना तूं दिंबेर आसाय तुजो देव तुज्या मुखार आनी त्या उबो आसलेल्या देवा मुखार कोणूच उबो रावंक. मात्र हांवें तुका आनी फावटी सांगलें एका ल्हानशा भुरग्यान म्हाका धाडली मेसेज जो भगवान के सामने झुकता है उसको भगवान किसी के सामने झुकना नहीं देता है. कोण देवा मुखार तकली बगयता ताका या तिका या तांकां देव कोणाय मुखार तकली बागोवंक दिवचो ना. भावा भयणीन कित्याक हांव तुमकां सांगता म्हळ्यार अर्थ कोण संवसारांत कोणय तो ही ती अर्थ म्हणले की नाकात. अर्थ कोण केदो वर्तो देवांसो केदो वर्तो देवांसो केदो वर्तो देवांसो केदो वर्तो देवांसो वय मू. ताजेन वर्तो कोणी आसाय ताकाच तुमी घट्ट धरला जाल्यार तुमी निट्ट वय मू सट्ट वय मू घट्ट वय मू अपुट्ट वय मू फिट्ट. आज हांव तुमकां कित्याक सांगता साक्ष जावन सांगता कित्याक हांवें ताका एकल्या मात घट्ट धरला देखून निमाणी वळ तुम्ही समकतात ती वाट नीट करा. हें गरजेचें. आड वाट्यो नाकात. एकलो 12 वर्सां पयलें एक 22 वर्सां पयलें हांव एका इगर्जेंत रेती दिताना ते एका आमकां रावंक दिल्या रुमांत एक असले एक नक्षा आसले. नक्षा म्हळ्यार एक कितें म्हणटा एका पायनला भशेन सुमार आसात रोड. आतां मूर कावेरी म्हणटा 3 रस्ते थंय सांगता मेळटात न्ही वो ती 4 बी म्हणून गेल्यार थंय 4 रोड सांगता मेळटात वय मू. थोडे कडेन हांगा तुमी बेंगलोर मैसूरांनी गेल्यार 8 या 10 मार्ग एका सर्कला आडे येवचे आसात न्ही. एकलो थंय मध्य रावला खंयचो मार्ग दर्जो खंयच्या मार्गान वयचें ताका कळना. When you are caught up at the crossroad and you do not know which road to take, my book will show you the way. जेतना तुज्या भोंवतणी जायत्यो वाटो आसात खंयची वाट तुवें धरीचे म्हण तुका कळीत ना. सारकी वाट मोजो बूक तुका दाखयता. हें उडास दवरा. कितें गरजेचें खंय वचचें कोणा मेळचें ह्या संदर्भांनी देवाचे उतार सोद सारकें तुका वाट उक्ती जाता. मनशां कडेन सारव वचनाका. पोर ब्रेस्तार आमी गेल्या मागण्याक आनी
एका 90 आनी 5 वर्सांच्या माईक ते मागणें करूंक हांव गेलो. ती कुशी व्हरताली पाद्र्याप येत गी म्हाका मेळोंक पळोवंक म्हणजे काय ते मागणें करूंक म्हणाली खंय. तांणी फोन केला हांवें सांग खंडीत येता. तशें गेल्या उपरांत तिच्यात नातवाक 22 वर्सांच्या नातवाक हांगा बोंटी बी जावन सगळें हें घाला पाटो घाला. त्या नातवाची आवय येवन म्हणाली म्हाका फादर अशें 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 अशें. मागीर सांजे तिणें परतून फोन केलो तुमी आयिल्ल्यात न्ही फादर मागलें न्ही फादर म्हज्या पुता खातीर मागलें न्ही काही मॅसेज आसा की फादर आतां कितें करचें फादर ताका पयन करूंक जायना फादर कितें करचें. सट्ट करून देवान म्हाका एजेकेलाचो कालच्या मासा 4थ्या दिसा सांजेर कालच्या मासा एजेकेल 37:1-14 सुकिल्ल्या हाडांक जीव दिवचो देवाच्या ते उतार काणूच दिलें. हांवें सांगलें दिसा 3 फावटी एजेकेल 37:1-14 वास आपत्या भितर तुज्या पुताक पळय देवाचे उतार कशें ताज्या हाडांक बळ दिता पळय हाडां वयर कशे शिरो येतात पळय शिरांक कशें मांस भरता पळय मांसा वयर कशी खात दमता पळय त्या खाती भितर देवाच्या उतरां मुखार देवाचो श्वास भितर येतना जिवीत कशें लाभता पळय. आज तांकां सगळें जायचें पुराय एक बोम्मे करून दवरलेले पूण त्या बोम्म्यान श्वास आसा तशें आमी पुराय बोम्बी जाल्या हांगा बोम्बी. पूण ह्या बोम्ब्यांत भितर श्वास आसा देवाचो श्वास आसा जाल्यार आमी बोम्बी न्ही आमी जेजूच्या सारक्याची आनी सरपाची आमी जियेता विंसून काडलेलीं. देखून आयच्या पयल्या वचपान तेंच आमकां आयको मेळटा इजाया म्हणटा कोणाक आमी विंचतले खंय खंय जावन विंचतले कोण येतलीं कशीं येतलीं देवाच्या राजाक पळय कशीं येवन पावतलीं. आयका इजायाच्या बुकांत आवस्वर 60:18-21 हांव तांची कृत्यां आनी तांची चिंतना जाणा आनी सर्व भासांच्या राष्ट्रांक एकठांय करूंक हांव येता. देखून तुमच्या मतींत आसा जाल्यार खाली क्रिस्तांव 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 म्हळ्यार ते काडा. देवाचें उतर सांगता सर राष्ट्रांच्यांक सर भासांच्यांक सर देशांच्यांक आनी ती येतलीं आनी म्हजी महिमा देखतलीं. देखून मनीस जाल्यार हर एकल्याक हें एक भाग आसा जर आमी देवाक वळखता तर. आनी हांव तांकां एक खुणा दितलो आनी तांचे मदें जीवन उरल्यांत तांतल्या थोड्यांक तार्शीश पळय तार्शीशांत फूट म्हळ्यार गांवांत लूद म्हळ्यार गांवांत मेशक तुबल आनी जावान ह्या राष्ट्रांनी आनी म्हजे विशीं केदींच आयकूंक ना आनी म्हजे वैभव पळोवंक ना त्या द्वीपांनी धाडटलो. भावां भयणीनो जेन्ना जेजू विशयांतली बरी खबर मेळटा पौर प्रचाप्तांत आयिल्ल्या पैकी सिरसितावन आयिल्ल्या पैकी एकलो हिंदू भाव आसलो आनी तो 5 दिसांचे रित्रेक आयिल्लो की हांगा डिवायनान जाल्ल्या जिवन ज्योतीच्या हाका तो थंय आयिल्ल्या प्रमाण म्हणटा खंय कितलें बरें करून सांगतात कितली बरी देवाची वळख दितात आमकां हें पुराय ना वचून खाली गांठ मारचें नांव घालून येवचें कांय सांगना कांय मेळना कांय आमकां समजना आमकां कितलें बरें सोडून सांगतात न्ही म्हणलो. हांवें सांगलें आनी तो आतां कापून हाडलो भाऊ म्हणटा हळे वो भाऊ क्रिस्तांव न्ही हिंदू. हांवें सांगलें तो तुज्या आनी बरो क्रिस्तांव म्हळें तो जल्माताना तो क्रिस्तांव न्ही हिंदू न्ही तो आतां क्रिस्ताक वळखला तूं आनी वळखोंक नाय. हांव क्रिस्तांव भुरग्या हाका भावाक सांगलें हांवें ताका हिंदू म्हणा नाका तो आतां क्रिस्ताक वळखला. देखून ह्या भाशेन कोणाक ती देवाची वळख नासली तांकां देवाची वळख दिवन तांकां हांव हाडटलो आनी म्हजे वैभव पळोवंक ना त्या द्वीपांनी धाडटलो. तसल्या द्वीपांनी धाडटलो ती म्हजी महिमा राष्ट्राक परगट करतली. पळय न्ही भाव भयण आज कितें जायचें आज इंत जायचें खंय गेल्यार ताची महिमा परगट जायची. आमी आमचे संस्थे परगट करता आमचे बिझनेस परगट करता आनी पोर आमच्यो आसा न्ही आमच्या संस्थ्याक नांव आमच्या DSCGक नांव आमच्या वाड्याक नांव आमच्या खानदानाक फेर्नांडीसांक गेल्यांक नांव ना सिकेरींक गेल्यांक नांव तें पळय काडा देवाक महिमान जावं दी खंय गेल्यार जेजूक महिमान जावं दी. आनी पळया तुमकां कितें जाता जशें इस्रायल परजा नितळ आयदनांनी घालून अन्न बली सर्वेस्पराच्या मंदिरांत हाडटा म्हणटा सर्वेस्पर तशें ती सगळ्या राष्ट्रांतली तुमच्या भावा भयणीक देखून भाव भयण जेजूक वळख काडल्या उपरांत सर राष्ट्रांत देशांत भासांत जनांगांत कुळयांत सर लोकांक जायत्या लोकांक भावांक भयणीक गोड्यांचेर रथांचेर पालक्यांचेर मागीर कसरांचेर आनी कसरांचेर आनी खऱ्यांचेर बसून जेरुसलेमान आशिल्ल्या म्हज्या पवित्र दोंगरार हाडटली. सगळ्यांनी येजे पावाजे कोणा सरशी सगळ्यांनी वचून पावाजे खंय समजलें सगळ्यांनी वचून पावाजे जेजूच्या पांयांत
ते मोदें कोणी तुमकां आडयता जाल्यार वचूंक दिना जाल्यार तांकां काणयोन कित्याक बसल्यात? कोणी ती जावन दी, धर्म म्हणून, संस्था म्हणून, पंगड म्हणून, ह्या लायफाचे त्या लायफाचे, ह्या कास्ताचे त्या कास्ताचे, वो डिनॉमिनेशन तो डिनॉमिनेशन म्हणटात जाल्यार कित्याक तुमी तातूंत बसल्यात? देखून त्या विश्वासा उपरांत म्हाका फोन केल्या पाद्र्या पाकाळें सांगलें हांव सगळ्या संस्थांतल्यान भायर आयलां, धर्मांतल्यान भायर आयलां, जेसींतल्यान भायर आयलां, मनशांच्या अधिकारांतल्यान पदव्यांतल्यान भायर आयलां. आतां म्हजें कसं काम कितें तें जाता तितल्या जाणांक जेजूच्या हातांत आण घालचें, सगळ्यांक जेजू सरशी हाडचें काम. देखून येया जेजू सरशी. कश्ट कितले आयल्यार येया, अशीर दरवटांतल्यान जाल्यार येया, कश्ट आकांता वेळार जाल्यार येया, तुमचे पिडे शिड्यान जाल्यार तुमी येया, तुमच्या सुखात दुखान जाल्यार तुमी येया, पूण येया जेजू सरशी. देखून आमी सकड या जेजू सरशी, सांगाता रावया, सांगाता जेवया, सांगाता देवाक आमी महिमा दिवया. आमेन. अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा, सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर, मोगांते करते हैं अर्पण मुझे. अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा, सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर, मोगाते करते हैं अर्पण मुझे. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान ह्या उंड्या वयना आसवें, तुमच्या उदारमणाच्या दाना आसवें, तुमच्या गरजा आनी तेसांव आसवें. बापाक मानता तसल्यान जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके प्रयोत्सवाच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गीच्या मोगळा बापा, हर एक घडी म्हणल्यार बरी, हर एका घडीतांत, हर एका सन्निवेशांत आनी हर एका जाग्यार आनी सर आमच्या गरजांत तुज्या पुता जेजू सरशी येवची वाट तूं आमकां दाखय. ती कश्टांची जाल्यार तुजेर आमची दिश्ट कोसोवन तुजो आदार आशिर्वाद करपा आमी जोडून तुजे सरशी येवंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदर आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय, पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार हांव खांबच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मौनेस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. आमोरनाचे जैत वरण पुणा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी पवित्र परजा तुका जडून दिली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. दळभरासो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा, तुझ्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय, ओम सर्गी तुका जय, ओम सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता जय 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 जय. ओम सर्गी तुका जय, ओम सर्गी तुका जय, ओम सर्गी तुका जय. बापा करस तूं पवित्र, तुझ सगळ्या पवित्रपणाची झर
तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जाऊन दिती आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कस्टमरान ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची. तेसपरी जवान जात आसतना काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात, हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या मकसना मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत त्या वारावतलें, हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासो आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीबन उडास करता. ओ जिविता सोंड ही सडवणीची काल तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलाय, देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतला आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मी सोडवंदार वळखून ताणें दाखयली ती सता नीतीची वाट स्वीकार करून ताजे एकवटांत असलेल्या सर भावार्थ्यां सवय आमचो एकवट घट कर तीर कर. त्याच प्रिती मगांत आमी सदांच जियेशें आनी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका क्लूत कर. तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मध्ये देवाची सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर कळ्ळें तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी माय मंगावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवा. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मानच्या हातांतले तशेंच संवसारी आशेंतले वडण्यांतले ताळण्यांतले आनी सर ताच्या कश्टांतले सदांच तुमकां निवार. आनी दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय तशेंच सोसणीकाय आनी खुशालकाय तूं आमकां दी. सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशानात तेलांक आमकां तुज्या उदारका कळटेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आखांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदामळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर हांगा जमत जाल्यार तुज्या भुरग्यांचेर आनी तांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तांकां आनी आमकां सर्वांक तुझ्या शांती समाधानान तूं एकवटान सांबाळ. तुझे त्या राजवर्सले त्या ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवय आसूं. तुमची सवय एकामेका शांती दियात. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्टेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बोला की वकात्यान जावं पळय जेजू देवाची ती शेळये संवसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ते ताजो फाटला करूंक ताणें चलयली ती वाट आमी स्विकार करून वय ताज्या कश्टां बरी आमी आमकां आयिल्ले कश्ट स्विकार करून ताजो मोग करता. तर आमी खरेंच सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजू तू ये